Hello, I'm Tanu and you're watching Inqua News. Despite beautification claims, Miramar Beach remains poorly lit, leaving locals and visitors uneasy. Citizens urge the electricity department to restore lighting and ensure safety. नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. ही जावन आसा मिरामार दर्यादेग आनी तुमच्या मुखार दिसता मिरामारचो दर्या. हांगासर लोकांचो सदांच व्हडा संख्येन आस्पाव आसता. गीम, थंडी आनी पावसाळ्यांत लेगीत हांगा लोक दर्यादेगेर वेळ सारपाक गर्दी करतात. भारतांतलेच न्ही तर जगभरांतल्या लोकांचो हो बीच जावन आसा एक पसंतीचो आवडीचो जागो. लोकांचे सुरक्षे खातीर हांगा सुरक्षा रक्षक तशेंच जीवरक्षक तैनात रावता. सनसेट पळोवपाक तर खूबच आनंदी लोकांची हांगासर हजेरी लागता. पूण जसो दीस मावळटा तशे हांगासरले जीवरक्षक दर्या देगेर लायिल्ले धोक्याचे बावटे लेगीत काडून घेवन वता. सरकारान कांय वर्सां फाटीं ह्या मिरामारच्या जाग्यार बरेंच सुशोभीकरण केल्लें आसा. सुंदर लायटीचे खांबे हांगा उबे आसात. व्हडलो लायट मास्ट सुद्दां आमच्या नजरेक येता, पूण एक्कूय लायट पेटनात. जशें काय सुशोभीकरणाचो भाग फक्त नांवा पुरतोच उबो राविल्लो आसा. येत्या वयत्या लोकांक तर काळखांतूच वावरचें पडटा. केन्ना काय वायट प्रसंग येत म्हूण सांगपाक येना. त्या खातीर संबंदीत खात्यान किंवा लायटीच्या डिपार्टमेंटान हाचेर लक्ष केंद्रीत करून ह्या जाग्यार उजवाडाची वेवस्था करची अशी हांगासरल्या भोंवतणे वयल्या लोकांची इच्छा आसा. देव बरें करूं.